सर आयज इनाफ आनी इनाफ एक प्रोग्राम आसलो शरवणा कारापूर भागान कितें सांगपाचें दिसता हेजेर? पळय आयज सरवण कारापूर पंचायतीन जो लोदा प्रोजेक्ट येता हो जवळ जवळ 5,70,000 स्क्वेअर मिटरान हो प्रोजेक्ट येता आनी सेगीत आयज जर आमी पळयता जाल्यार 35 दीस जाले ह्या कारापूरचे जी आमची भयणी आसा भाव आसा जे लोक आसा एफेक्टेड लोक जे आसा पळय ते आयज 35 दीस जाले थंयसर स्ट्रायकाक बसलेले आसा. हे म्हयनो तुमकां खबर आसतलो सामको कडक उन्नाचो तरी आसतना आमच्यो भयणी ज्यो आसा पळय आनी ते तिके तांकां सपोर्ट करूंक जे आमचे गोंयचे सगळे लोक जे एक्टिविस्ट आसतले किंवा बरे मागपी जे गोंया खातीर जे झडटा सदांच ते सदांच थंयसर येवन आमकां तेंको दिल्लो आसा. ह्या निमतान आयज इनाफ इज इनाफ आनी सोंसूं नजो हो जो मुवमेंट जो आसा पळय जो रिटायर जस्टीस फेर्दीन रिबेलो जो आसा पळय तेजी आयज कारापूर सरवण गांवांत हांगासर एक तेंचो मिटींग दवरलेली आनी ह्या मिटिंगे खातीर अख्खे गोंयचे दर आनी सरवण कारापूर जे गांवचे लोक जे आसले पळय जो हो प्रोजेक्ट नाका त्या कारणा खातीर जे रस्त्यार येयल्लेले आसा पळय तेज्या खातीर हो मुवमेंट आसलो तो तेंची आयज मिटींग घातलेली आनी ह्या मिटिंगेक जे लोक हांगासर इतके आमकां येयल्या सपोर्ट दिवपाक आनी जे गांव राखपाक जे येयल्या पळय तेंचे हांव सगळ्यांचे अभिनंदन करता आनी तेंचे आभारू मानता. आयज जर बारीक आमी चिंतूंक वचात जाल्यार सरवण कारापूर गांवांत हो जो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तो जर बारीक पळयशी जाल्यार गोंयांत आमच्या सगळ्यात व्हडलो प्रोजेक्ट. ह्या प्रोजेक्टाचो आमच्या गांवांत कसली गरज आसली किंवा आमकां कसले डेव्हलपमेंट जातले आमच्या गांवाच्या भावांचे कसले डेव्हलपमेंट जातले तांकां कसली नोकरी मेळटल्यो पळय हे गव्हर्मेंटान सांगूंक ना. सेकंडली हो जेन्ना प्रोजेक्ट पास केलो तेन्ना हो प्रोजेक्ट गांवकारांक किंवा ग्राम सभेक मांडून तेजे जे परमिशन आसलें पळय तेजे बरें वायट कितें आसलें पळय ते लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय आसलें ते तेंच्यांनी केल्लेलें ना. म्हणजे हांगासर जर हो सरकार जर आमी पळोवपाक वचीत जवळ जवळ 7-8 वर्सां जालीं हो BJP सरकार जो चल्लेलो आसा आज 14 वर्सां जालीं पण हे 7-8-10 वर्सांक जे चल्लेले आसा पळय ते हांगा गोंयचे विनाश करपाचे आसा. तांकां कोणाक लोकांचे जे पळय जे हे आसा बिहेवियर आसा किंवा तेंचे जे मागणी जी आसा पळय ते तांकां मान्य करपाची गरज ना. ते फक्त हांगासर प्रोजेक्ट हाडून लाडटात. म्हणून आयज हो इनाफ इज इनाफ हो जो मुवमेंट आसा पळय अख्ख्या गोंयान सामको पेटोवन उठलेलो आसा आनी अख्खो गोंयकार आमी जे गोंयकार जे म्हणटात पळय ते सामके पेटोवन उठतले. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल जो कारापूर गांवांत जो पळय हो प्रोजेक्ट येयल्लो आसा पळय तो स्क्रॅप केल्ल्या शिवाय आमी कशेंच वगीर रावपाचे ना. हांव सगळ्या लोकांक तुमच्या माध्यमांचेर सांगता की ह्या जो प्रोजेक्ट आसा तो स्क्रॅप करपाक तुमचो तेंको आसचो आनी जेन्ना अडी अडचण आसतली किंवा जेन्ना पळय सपोर्ट जाय आसतलो तेन्ना तुमी सगळे जाण गोंयकार एक मूठ जावन आमी हांगासर ह्या प्रोजेक्ट जे ओपोजीट आसा पळय थंयसर आमी तुमचे ही तेंको दिवचो अशें हांव तेंच्या कडेन मागता. म्हाजो एक प्रश्न आसा जेन्ना इनाफ आनी इनाफ जेन्ना प्रोग्राम चालू आसलो तेन्ना एडवोकेट जस्टीस रिबेलोन तेणी म्हटलें की एक मंत्री आसा तोच एप्लिकेशनाक घालता तोच एप्रुवल दिता. हे तुमी कशें पळयता एज पळय आतां फर्स्ट ऑफ ऑल सांगपाचें म्हटल्यार तुका ही जी प्रॉपर्टी जी आसा पळय तो भाटकार म्हणटा आमचो जो TCP मिनिस्टर आसा पळय विश्वजीत राणे आसा पळय तो आपली फॅमिलीची प्रॉपर्टी म्हणटा. अशें आमी आयकलां की तेंचे फॅमिली भितून जी ट्री आसा तेंची फॅमिली ट्री आसा पळय भितून आनी 50% वांटो आसा तेंचे ते सुद्दां आयज हांगासर मिटींग येयल्लेले आसा ते सुद्दां त्या प्रोटेस्टाक सदांच येवन बसतात आमकां. जाल्यार तो जो म्हणटा आपूण भाटकार म्हणटालो जाल्यार तेंनी खंयसर विचार केल्लो आसा म्हणजे खंयसर तरी पेपरांचेर खंयसर घोळ केल्लो आसा आनी हो तो सगळो जो एरिया जी आसा पळय 5,70,000 स्क्वेअर मिटर जी आसा पळय ती तेणी खंयसर तरी फ्रॉड करून विकलेली आसा इतकेच कारणा खातीर की ताका हांगासर हो गांवाचो विध्वंस करपाचो आसा. जे जस्टिसान म्हटलेलें आसा की जो भाटकार आसा तोच पेपर करपी आसा तेजेच गव्हर्मेंटाचे मनीस आसा सायन मारपी तेच आसा भितून एक नंबर आनी 2 नंबर आसा म्हणजे 1 नंबर भितून भागाक आसा 2 नंबरू भागाक आसा भितून पंचायतू भागाक आसा. म्हणून सगळ्यांक हांगासर हांवें एकदां हे पयलीं सुद्दां म्हटलेलें आसा सगळ्याच्या इंजिनान हांगा ऑयल पडलेली आसा. ओके थँक्यू सर.